टुरिजमांतल्या सगळ्या गोंयकारांक समस्त मडगांवकारांक कार्नवालाक ज्योतीक सगळ्यांक आमंत्रण इन्विटेशन दिता पयलीं आनीक सगळ्यांक येवकार करता. वर्ष पद्दतीचे प्रमाणे खुबशे डायरेक्शन टुरिजमान हे फावटी चेंजीस केल्ले कडेन आसात. तातूंत सगळ्यात पयलीं प्रामुख्यान म्हणटा ती 1.5 म्हयने पयलीं टुरिजम डिपार्टमेंटान मिटींग आपयली आनीक सविस्तर सगळे मिटिंगेक सगळे कार्नवाल कमिटीचे वांगडी ते प्रेझेंट आशिल्ले. डिसिजन्स जाल्यात ती प्रमुख डिसिजन जाल्यात ती हांव पयलीं म्हणटा की कार्नवाल हो सारको टायम लिमिटान जावचो, कारण 10 पर्यंत कार्नवाल रातचो सोंपचो अशें डायरेक्शन टुरिजम डिपार्टमेंटांतल्यान आसा. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी मडगांवचो कार्नवाल जो होली स्पिरिटा कडेन आमी वर्षपती होली स्पिरिट चर्च टू म्युनिसिपल स्क्वेअर हो कार्नवाल रूट परेड आसा. आमी थरयला 4 ते मॅक्सिमम 4:30 ह्या वरांचे 4:30 पर्यंत कार्नवाल स्टार्ट जावचो. तुमच्या माध्यमांतल्यान इतले फ्लोट्स येतात. फ्लोट्स जे आसा पयलीं 5 कॅटेगरी आसा कार्नवालाच्यो. सगळ्यात पयली म्हणटा ती ट्रेडिशनल कॅटेगरी, दुसरी कॅटेगरी आसा ती फॅमिली कॅटेगरी, तिसरी कॅटेगरी क्लब आनी इन्स्टिट्यूशन कॅटेगरी, चौथी कॅटेगरी आसा ती फन एंड जंक कार कॅटेगरी आनी 5वी क्राउन एंड जोकर कॅटेगरी. हांव सगळ्या कॅटेगरीच्या सगळ्या कॅटेगरीच्या पार्टिसिपंटांक हंबल रिक्वेस्ट करता, एंट्री फॉर्म्स म्युनिसिपालिटीन दवरले कडेन आसात ती ताणें येवन कलेक्ट करची. आनीक प्रत्येक पार्टिसिपंटान 4 आमकां फ्लोट परेड स्टार्ट करपाक मेळटा. ह्या दृश्टीकोनांतल्यान सगळ्यांनी तयार रावचें. ही नमळायेची ह्या आमच्या सगळ्या कार्नवाल कमिटीच्या वतीन सगळ्यांत पयलीं सगळ्या पार्टिसिपंटांक विनंती, कारण संडे आशिल्ल्या कारणान बेगीन हरकत करपाक मडगांवांत तरी हरकत ना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कारण 4 ते मॅक्झिमम 4:30 आमी कार्नवाल परेड स्टार्ट केली जाल्यार आमी मॅक्झिमम 10च्या पयलीं कार्नवालाची टोटल परेड काबार करूंक शकता. नॉर्मली आतां शिगमो म्हणून भरपूर वेळ जाता, शिगम्याचें पळोवया. पूण हंबल रिक्वेस्ट परत एकदा सगळ्या पार्टिसिपंटांक करता की तुम्ही जाता तितल्या बेगीन आमी सकाळीं 9:30 वरां ते 10 वरांचेर आमचो थंय होली स्पिरिटा कडेन आमची सगळी टीम बसतली. एंट्री टीम आसा ती सगळी बसतली. 10 जाणांची एंट्री टीम आसा. ती एंट्री टीम थंय एंट्री घेवपाक बसतली. थंय फॉर्म्स अवेलेबल आसात. आनी सगळ्यांक बँक अकाउंट, फोटो आनी आधार कार्ड कंपल्सरी केला. मागीर कितें जाता, नॉर्मली कोणाक प्रायज मेळटा ताजे बँक डिटेल आसना, ताजे आधार कार्ड आसना, ताजो फोटो आसना. आधार कार्ड, फोटो आनी बँक डिटेल्स हे कंपल्सरी त्या फॉर्माक लागून सगळ्यांक कंपल्सरी आसा. ही प्रत्येकानी नोंद घेवची. दुसरी गोष्ट टुरिजम डिपार्टमेंट डायरेक्शन दिला ती 5 कॅटेगरी. हांव पयली कॅटेगरीचो अमावंट सांगता. ट्रेडिशनल कॅटेगरीन फर्स्ट प्राइज आसा 1 लाख रुपया, सेकंड प्राइज आसा 75,000 रुपीज, थर्ड प्राइज आसा 60,000, फोर्थ प्राइज आसा 45,000 आणि फिफ्थ प्राइज आसा 30,000 आणि 14,000ची 5 कॉन्सोलेशन प्राइज. हे ट्रेडिशनल कॅटेगरी जाली. क्लब आणि इन्स्टिट्यूशन कॅटेगरी फर्स्ट प्राइज आसा 60,000, सेकंड प्राइज आसा 50,000, थर्ड प्राइज आसा 30,000, फोर्थ प्राइज आसा 20,000 आणि फिफ्थ प्राइज आसा 12,000. तशीच 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसा. 9,000ची 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसा. तिसरी कॅटेगरी फन आनी जंक कार. हे पहिली प्राइज आसा 20,000, दुसरी प्राइज आसा 18,000, तिसरी प्राइज आसा 10,000, चौथी प्राइज आसा 8,500 आणि 5वी प्राइज आसा 7,000. तशीच 5 कॉन्सोलेशन 5,000ची प्राइजीस आसा. मागीर फॅमिली कॅटेगरी पहिली प्राइज आसा 20,000, दुसरी प्राइज आसा 18,000, तिसरी प्राइज आसा 10,000, चौथी प्राइज आसा 8,500 आणि 5वी प्राइज आसा 7,000. तशीच 5,000ची 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसा. क्राउन आणि जोकर या कॅटेगरीन फर्स्ट प्राइज आसा 15,000, दुसरी प्राइज आसा 11,000, तिसरी प्राइज आसा 8,000, चौथी प्राइज आसा 7,000 आणि 5वी प्राइज आसा 5,000 आणि 3,000ची 5 कॉन्सोलेशन प्राइज आसा. म्हणजे टोटल 5 कॅटेगरीन टोटल प्राइज मनी आसा 8,35,000 रुपया. आणि ही सगळी प्राइज तुमकां टुरिजम डिपार्टमेंट आमी जेन्ना तांकां प्राइज डिक्लेअर जातली आनी ही प्राइज आमकां कसं तांकां लिस्ट तांचे धाडटले जे कोण विनर्स आसा पळय पयली 10 जाण फर्स्ट 5 आनी 5 क्वेश्चनाक आमी टुरिजमाक धाडटले आनी थंय तांणी प्राइज कलेक्ट करपाचे. तातूंत भितर टुरिजमान एक अत्यंत म्हत्वाचे वर्सा चेंजीस केले कडेन आसा. म्हणजे ती अत्यंत म्हत्वाचे चेंजीस हांव जाल्यार समजता. कारण
खुबशे क्रिटिझम जाताले की थोडे कमिटी मेंबर्स हाजेर फेवरेबल करता ताजेर फेवरेबल करता प्रायजाक लागून काही कोणाचो संशय आशिल्लो की जजीस हे फाटी ट्युरिझम डिपार्टमेंटान सगळ्यांक सर्क्युलर धाडला ऑल म्युनिसिपालिटीज ऑल पंचायतीज आणि तांणी जजीस आमकां जजीसाच्या पॅनलाचें लिस्ट धाडला जवळ जवळ कितले आनी त्या जजीस आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचे बरे बरे आर्टिस्ट आसात तांचे आमकां लिस्ट जाला आनी तातूंतले आमी जजीस सिलेक्ट करपाचे कोण तुमकां जाय ते आमी जजीस सिलेक्ट आमी म्हाका लिस्ट आज सकाळींच पावलां लिस्ट पावतकीर आमी कमिटी डिसायड करून आमी जजीस कोण आसा ते सिलेक्ट करतात आनी ते जजीस आमी ऑफिशियल जजीस आसतले जजीस विल बी टुरिझम डिपार्टमेंट डायरेक्शन दिले कित्याक जजीस आहा ते सगळे ऑफिशियल्स आसतले आणि ते जजीस येऊन त्याचं जजमेंट करतले आणि तांचो जजमेंट डायरेक्ट टुरिझम डिपार्टमेंटाक वतलो सो अत्यंत म्हत्व आहे हांव जाल्यार समजा की हांव इतले वर्सां काही प्रोग्राम करता जजमेंट हो परफेक्ट जावपाक जाय खंयच्या संस्थेचेर जजमेंटाक लागून एलिगेशन्स येवपाक जायना हें म्हजें तरी प्रामाणीक मत आसा आनी त्याच दृश्टीकोनांतल्यान हांव हे डिसिजनाक टुरिझम डिपार्टमेंटाचें डिसिजन घेतलं ताका हांवूय पर्सनली वेलकम करता आमच्या कमिटी तर्फे हांवूय वेलकम करता हे अत्यंत म्हत्वाचें डिसिजन की जजीस हे गव्हर्मेंट आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटचे सगळे आर्टिस्ट आसतले गोंयचे बरे नामनेचे जाणकार तांकां कलेच्या माध्यमांतल्यान सगळें ज्ञान आसा ते जजीस आसतले आनी ते जजीस आमी सिलेक्ट करतात आनी ते जजीस ऑफिशियली जजमेंट ते करतले अशी टोटल रूपरेषा त्या कार्निवलाची आसा आमी सगळे कमिटी तर्फे सगळे प्रोवायड केल्ले कडेन आसा आमकां काही डायरेक्शन दिल्ले कडेन आहा ट्युरिझम मागीर आमी डायरेक्शन सगळी फुलफील केल्या हेल्थ एम्बुलन्सांची तयारी जाल्या फायर ब्रिगेडी तयारी दवरल्या 2-3 टावर आमकां प्रपोज केल्या तेय आमी तयारी केल्या आनीक रूट होली स्पिरीट चर्च टू मालवण पुलीस स्क्वेअर हो आमचे ऑलमोस्ट आज नाल्यार फाल्यां म्हणल्यार ताची तयारी जाता सगळें डेकोरेशनूय आमचें आज रात म्हणल्यार फाल्यां सगळें डेकोरेशन सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें अशी ही सगळी टोटल कार्निवलाची रूपरेषा आसा हांव परत एकदां तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या पार्टिसिपंटांक मागता कारण पार्टिसिपंटांचें सहकार्य हे अत्यंत म्हत्वाचें पब्लिकाचें सहकार्य तितलें म्हत्वाचें तितले पार्टिसिपंट जे असतात ताणें टायमार येवन आपले एंट्री करची आनी हांवें म्हणले त्या प्रमाणे मॅक्झिमम 4 ते 4:30 आमी हो कार्निवलाचो परेड स्टार्ट केल्या ह्या प्रोग्रामाक आमी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांकां आमंत्रणय दिल्लें आज सकाळीं तांकां आमचे अध्यक्ष भाई मिलाग्रे नवोसन तांकां इन्वायट करून आयिल्ले कडेन आसा गोंय राज्याचे ट्युरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे हांकांय आज सकाळीं तांणी इन्विटेशन दिल्ले कडेन आसा गोंय राज्याचे PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत हेय आसतले भारतीय जनता पार्टीचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष श्री दामू नायक हेय ह्या प्रोग्रामाक आमचे गेस्ट म्हणून आसात नामेचे आमदार बाब उल्हास तुमेकर हेय आसतले फातोडेचे आमदार बाब विजय सदय हांकांय आमी आमंत्रण इन्विटेशन दिल्ले कडेन आज सांगळे दितले कुर्तोरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बाब अलेक्स रेजिनो हांकांय आमी इन्विटेशन आज ऑलरेडी तांकां दितले ट्युरिझम डिपार्टमेंटचे डायरेक्टर बाब केदार नायक हांकांय आमी इन्विटेशन सकाळीं दिल्ले कडेन आसा तांची पुराय टीम ते पुराय टिमीक ट्युरिझम तांकांय इन्वायट केल्ले कडेन आसा बाकीचे इतर गेस्ट 1-2-3 गेस्ट आमी कोणी आर्टिस्ट बी अशें म्हणून तांचे प्रयत्न चालू आसा ते आतां जाल्यार सोनेते सुहागा म्हणपाक कांय हरकत ना आनीक अदीक खूश भोगता कारण किंग मोमोय आहा तोय आमचो मडगांवकार आनी खास करून आमचो आकेंकार सेड्रीक डिकोस्टा होय ह्या ट्युरिझमा किंग मोमो हो आसा सो अशी ह्या टोटल कार्निवलाची रूपरेषा आसा हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक अपील करता की सगळ्यांनी अशें म्हटलें वता की आख्खे ग्लोब एंटायर जगा भितर कार्निवल 3 कडेन जाता पोर्चुगल ब्राझील आनी गोंया भितर इंडिये भितर आमच्या गोंयांत आख्खी जगा भितर 3 कडेन हो कार्निवल घडून येता आनीक म्हाका दिसता भारतीय लोक आनी खास करून गोंयकारांक सामकी अभिमानाची गोश्ट हो कार्निवल आमी हो गोंयांत साजरो करतात म्हाका दिसता गोंयांत एक 4 काय 5 कडेन कमी तांणी कार्निवल साजरो करपाचो 14 तारखेक पयली पणजे जाता आनी शेनवाराक आयताराक म्हाका पणजे संडे 14 तारखेक पणजे आनी मडगांवचो कार्निवल आहा तो आयताराक
सो नॉर्मली आमी सद्या संडेज प्रिफर करतात आनी त्या दृश्टीकोनान हो मडगांवचो कार्निवलाची टोटल रिक्वेस्ट आसा. आनी कितें जातलें मागीर एअरपोर्ट डेकोरेशन डिले जाले खूब वातावरण निर्मिती जावपाक लागलें. आतांच हांव अर्दवर पयलीं डेकोरेशन हांव ताच्या ओनरा कडेन उलयलां. आमी नॉर्मली 4-5 दीस पयलीं 7-8 दीस पयलीं डेकोरेशन करतात. म्हाका दिसता ताणें ह्या फावटी 2-3 कडेन ताणें एकट्यानच घेतलां. सो आज सांगलें ताणें कंप्लीट करता म्हणून सांगलें. लेट होप फॉर द बेस्ट. तेका जोडून आनी कार्यक्रम करता ते कितें आहा तुमचे? खेळ तियात्र 25 वॉर्डान आमी सगळ्या कावन्सिलरांक एक खेळ तियात्र ही टोटल इनिशिएटीव ताणें आमच्या अध्यक्षानच घेतल्या आनी 25 वॉर्डान खेळ तियात्र दिल्ले कडेन आसा. प्रत्येक कावन्सिलरान तांकां तुमचे चॉयसाचो तुमी सिलेक्ट करात आनी ताणें प्रत्येक आमचे 25 कावन्सिलर आपल्या वॉर्डान एक खेळ तियात्र दवरला. तो खेळ तियात्र 25 वॉर्डान जातलो. तो ऑलरेडी फायनलायज केले कडेन प्रोग्राम. टी शर्ट्स आमी सगळे आमच्या सगळे व्हॉलंटियर्स म्हूण सगळे हे म्हूण आनी गेल्ली नगराध्यक्ष पदाचेर बसता आसतना गेल्ली 3 वर्सां हांवें ठरयलें की प्रेसाक आमी खंयच लिपोवचें न्ही. प्रेसाकूय आमी जशे ब्लू कलर घालून ड्रेस घालत. म्हजी इच्छा आशिल्ली की आज ड्रेसान प्रेसाक येवचें अशी इच्छा आशिल्ली. पूण पळया कार्निवलाक तुमी सगळ्यांनी येवचें. तुमचो स्पेशल सगळे अरेंजमेंटूय केले कडेन आसा. आनीक परत एकदां रिक्वेस्ट करता की बसपाचो अरेंजमेंट हय बसपाचो बसपाचो म्हणजे शूटिंग न्यूज करपाक सरस आनी कितें आहा? कार्निवल घडयता आसतना मडगांवचे आमदार बाब दिगंबर कामत तशेंच फातोर्डेचे गोंय प्रदेशाचे अध्यक्ष बाब दामू नायक, उल्हास कुमेकर, अलेक्स रेजना आनी विजय बाब हांचो पर्सनली हांवें सगळ्यांक इन्वायट केल्ले कडेन आसात. हांचो सगळ्यांचो सहकार्य आमकां लाभले कडेन आसा तो आमी विसरूंक शकना. हांव तें नमूद करपाक असो विसरलो. ताका लागून सगळे डिग्निटरीज ह्या हांवें पयर म्हणजे सगळे कावन्सिलरांक कलिग्सांक सांगलां खंयचीय संस्था खंयचें फंक्शन ऑर्गनायज करता आसतना बीजेपीचे कावन्सिलर्स असतात, काँग्रेसीचे कावन्सिलर असतात, गोवा फॉरवर्डचे कावन्सिलर असतात. जेन्ना आमी कार्निवाल, शिगमो, शिवजयंती जेन्ना ऑर्गनायज करतात असल्या प्रोग्रामाक केन्नाच आमी केन्ना डिफरन्सिएट करचें न्ही. हांवें परते सगळ्या कावन्सिलरांक हांवें पर्सनली फोन मारल्यार आनी सांगलां सगळ्यांक आमी सिटींग अरेंजमेंट पसून हांव धरून 25 आमी कावन्सिलरांचे सिटींग अरेंजमेंट नांवां करून स्टेजीर अरेंजमेंट करता. हांव परत एकदां सगळ्यांक करता की असले फंक्शन आनी ही परंपरा आतां राजकारण करपाच्या टायमार राजकारण करूंक जाय आनी फेस्टिवल जेन्ना आसतना सगळ्यांनी एकठ्यान जावन फेस्टिवल करपा हें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. कारण फेस्टिवला कडेन राजकारण हाडचें न्ही हें जाल्यार म्हजें प्रामाणीक मत आसा. सो ही परंपरा खंय तरी मोडीत येवपाक जाय की जो हें करता तो ताणेंच करप तशें दिसना. सगळ्यांनी सगळ्यांक मेळून करप अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता की सगळ्यांनी मुजरत सगळ्यांनी त्या प्रोग्रामाक अपेक्षीत रावचें अशी विनंती आहा. आनी इन टायम हो कार्निवल सुरू जावचो अशी अपेक्षा सगळ्या कडेन आहा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.